वाढदिवस तसे येतात वतात, पण राजकारणातल्या लोकांच्या वाढदिवसाचेर केन्ना केन्ना खूब लोक प्रश्नचिन्ह करतात, कित्याक करतात काय म्हणून. पण एक दीस असो दवरून त्या निमतान भितर समाजाक कितें तरी आपण दिवपाक शकता. कोण एक खंयच्या तरी क्षेत्रान मुखार आसा ताजेर फाटीचेर थाप दिवपाक शकता. त्याच बरोबर तांचे बरोबर सगळ्यांचे एक स्नेह भोजन जाता, मनोमिलन जाता, मेळपा खातीर एक प्लॅटफॉर्म तयार जाता. आणि त्या हातूंतल्यान भितर एक तांचे कडल्यान आपण एक आशिर्वाद घेवप की बाबा हे आशिर्वादान भितर आपल्याक इल्ली उर्जा मेळटा, म्हणून हे वाडदिवस आसता ते साजरे करतना एक उर्बा येता. संकल्प आमोणकार राजकारणान अनेक वर्सां आसा आणि आता इतले तरेन तो भितर पर्कुलेट जाल्लो आसा की तळागाळांतल्या लोकांचें काम कशें करपाक जाय तें घेवन भोंवत आसता. ताका ह्या म्हणजे हांवूय 2दा आमदार आशिल्लो. केन्ना केन्ना आमी कितें करतात, मातशे आमदार बी जाले की फायली आनी कोणा कडेन धाडटात, पण स्वता फायली आपल्या खात्यान मारून ऑफिसराच्या दारान वचून काम करपी असे कोण तरी विरळेच आसता, थोडेच आसता. तातूंत भितर आमी संकल्पाक पळयलो. आता संकल्पाक इतल्या खातीर पळयलो की त्या ऑफिसान गेले संकल्प लांब रोवन असं म्हणून तो रोखडो दिश्टी पडटा आणि तो कित्याक आयला काय अशें म्हटले बरोबर आपले काम करपाक आयला. बरें ऑफिसरांकय बी दिश्टी पडटा तोय लांब आसा न्ही, म्हणटकीर ताजें कामूय फास्ट जाता. पण ताजो प्रत्यय हो ही सगळी गर्दी पळयली तातूंत. पयर हांवें ताका सहज अशें म्हटलें की मन की बात कार्यक्रमाक तुजो जोर धरया. ताणें आनी ताजे बायलेन श्रद्धान ज्या तरेन सगळो हांगासर महिलांक आनी भुतांचे इन्चार्जाक गोळा करून जे पळय काम केलें, हांच्यांनी काम केलें, सर्वानंदान काम केलें, दत्ता गोलकरान काम केलें, गोविंद परतकर शर्मान सगळ्यांनी काम केलें दीपकान, ताजो हे सगळें काम करता म्हणून म्हाका शाबासकी मेळ्ळी. नाजाल्यार आमकां कोण शाबासकी दिवंक नाशिल्ले. त्या मन की बातान माननीय नरेंद्र मोदीचो कार्यक्रम पळोवपाक अख्खे देशान भितर गोंय हे नंबर 1 आशिल्लें. जाच्या वोटिंगाच्या पर्संटेजीचेर आमी 6.5% वोट जो आसा, 6.5% वोटरांक आमी मन की बात पळोवपा लागून सकले स्तरा कडेन पर्यंत हाडले आणि माननीय नरेंद्र मोदीचें जें भाशण सगळ्यांनी आयकलें. ही जी पळय जी शक्ती जी आसा, ही जी पळय जागृताय आसा ती करपा खातीर तो आनी ताजी पळय ज्या तरेन घरकान लोकां मदीं रावन वावुरता ही सगळी गर्दी. आनी म्हणून आयच्या दिसा देवा कडेन मागता दामबाबा कडेन, वास्कोच्या दामबाबा कडेन, मडगांवच्या दामबाबा कडेन, सगळे कडेन दामारीच्या दामबाबा कडेन की ताका बरें आयुश्य, बरें आरोग्य दिवचें आनी ताच्या मनान ज्यो कितें इच्छा आसा त्यो पूर्ण जावच्यो आनी काम करपाक उरपाक येवपाक ताजी प्रगती जावची, प्रतिश्ठाय मेळची आनी जी ताका अपेक्षीत जे आसा तें ताका मेळचें. आणि येणाऱ्या हातून भितर 27 आमी 30चो नारो दिला, ताका धरूनच दिला तो भितर. आमी तो आमच्या आयुश्य बरें आजचें तर ताका सगळें सुख समृद्धी मेळची म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां. संकल्प त्याच्या बद्दल हांव सदांच उलयतां. पयलीं आसताल्या तेज्या मिटिंगेक हांव येता, केन्ना केन्ना भाशणय करता. तुमकां असो आमदार हांवें लास्ट टायम तुमकां म्हटलां, तुमी 2 फावटीचे इलेक्शन तुम्ही रिवर्स केले, कारण हांवें तेजें उदाहरणय तुमकां पयर सांगलें. एक बरो मित्र म्हाका एसेंब्लीन सुद्दां खूब मदत करपी, आमी एकामेका कडेन डिस्कस करपी आनी खरेंच तेजें म्हाका जें कितें मार्गदर्शन आसा तें म्हाका खूब मोठें. कारण सीएमूय तेजो तसो बरो मित्र आसा, दामूबाई ताका सामको बरो हें करता, बाकीचे सगळे जे टीम आसा ताका खूब मदत करता. आनी त्या प्रमाणे तो एक असो भुरगो प्रत्येक मनशा कडेन सारको आपण एक सारको ल्हान कसो वचोन आपली कितें कामां आसा रिस्पेक्ट कसो दिवप, जाणट्यांक नेणट्यांक कशें घेवन फुडें वचप, आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक लागून कितले झटपट. हांव ताका पळयता एवरी टायम आपल्या मतदारसंघाचे टॅक्सीचे इशू, फिशरमॅन काडीत आसता तो. आनी मेन म्हणजे म्हाजें घर हें आमी पयलींच आमच्या मुख्यमंत्र्याचे हस्ते तेच्या मतदारसंघान आमी तांकां सगळी फॉर्मां दिल्या. म्हाका दिसता थोड्यांक तांकां घरां आमी दिल्याय बी. आमी पणजे कार्यक्रम केल्लो आनी जी उरल्या ती ह्या दिसांनी थोड्या दिसांनी ती तेंच्या नांवार करून आमी ऑलरेडी केल्या. तो तुमकां सगळ्यांक दितलो. आयच्या ह्या ताका बड्डेच्या आमी सगळे जाण म्हाजे मित्र आनी तुमचे सगळे मतदारसंघात लाडक्याक विश करपाक येयला. खरोखरच तुमचे सगळे आभार व्यक्त करता. आनी जे तेजें कितें विजन आसा हें तेजें सदांच विजन जें आसा तें पूर्ण जावचें इतलेंच हांव देवा कडेन मागता, दामबाबा कडेन. थँक्यू. आज वाढदिवसाच्या निमित्त ताका म्हज्या प्रिय मतदारसंघाच्या वतीन हांव खूब लाख शुभेच्छा व्यक्त करता. ताज्यो मनोकामना आसा, इच्छा आकांक्षा आसा आनी
त्या वास्कोकारां खातीर ताजें जें स्वप्न आसा तें पूर्ण जावपा खातीर ताका देवान बरे तरेची भलायकी यश प्राप्त करून दिवची हेच ईश्वर चरणी ह्या वेळाचेर हांव मागता. संकल्प बामणकर म्हजो जुनो मित्र जाणीन राजकारणांत येवपा खातीर पयलो समाज सेवा केल्ली आसा. हार न मानता न थकता न थांबता किंवा निराशेच्या वाटेचेर न वळटा आसतना सदांच आशावादी राविल्लो आसा. संकल्प बाबाचे जर पॉलिटिकल जर आमी राजकीय कारकिर्द जर पळयली आज आम्ही हांगा खास करून उपस्थित आसा आमचे मुरगांवचे लाडके आमदार श्री संकल्प आमोणकर यांचो 51 बर्थडे सेलिब्रेट करपाक काटेरी वाटेचेर ताणेन पावलां घालीत आज गोंयचे विधानसभेत रावलेलो आसा. अवघ्या कमी मतांनी सुद्दां हार पत्करची पडली पण तरी आसतना भिलें ना आणि म्हणूनच हांव सदांच सांगता जेजे मनशा भितर कन्सिस्टंटी आसा जो सातत्यान लोकां खातीर वावरत आसा ताका एक दिसपाक एक लोक पावती दितात आणि त्याच पावतीच्या माध्यमांतल्यान आज संकल्प आमोणकर आपल्या मतदारांक संघा खातीर आणि आपल्या गोंयच्या लोकां खातीर आज वावर जो करता तो वावर असोच मुखार व्हरपा खातीर ताका परत एकदा हांव शुभेच्छा दिता. आम्ही कितलीशी वर्सां जे आसा ग्रास रुटाचेर जे आसा काम करता आणि जे आयज लोकांचो जो आसा प्रतिसाद आमी पळयलो जाल्यार म्हाका हितून मातसो पसून दुबावन आमच्या अध्यक्षान जे आसा ऑलरेडी अनावन्स केला की 30 जी सीट्स ज्या भारतीय जनता पार्टीची जी आसा जिखोंक वयता तितून संकल्प आमोणकर जो आसा निश्चितूच जे आसा तितून जे जिखोन येता आनी इनडायरेक्टली जे आसा अध्यक्षान हें क्लियर केला की संकल्प आमोणकर म्हणटा मुरमगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जो आसा ह्या पार्टी जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे आसा चिन्नाचेर जे आसा इलेक्शन लडपाचो आसा. म्हाका दिसता खंयच घोशणा गोंयभर आयज जे आसा आमचे इलेक्शनाचें जें वातावरण आसा ह्या वातावरणान जे आसा खंयच म्हाका दिसता गोंयभर अध्यक्षान जे आसा क्लियर कट अशें जे आसा खंयच एक इन्स्ट्रक्शन दिवना की बाबा BJPचे जे आसा चिन्नाचेर जे आसा कोण झगडटलो म्हणून. बट संकल्प आमोणकराचे आयज हेजेर अध्यक्षान क्लियर केला की 30 जी सिटां भारतीय जनता पार्टी जिखतली तितून जे आसा संकल्प आमोणकर निश्चित जे आसा भारतीय जनता पार्टीचा जिखोन जे आसा 2027 गोंयच्या असेंब्लीन वयतलो.